आमचे उमेदवार कॅप्टन विरेंद्र फर्नांडीस, फातोर्डाचे आमदार बाब विजय सरदेसाई, काँग्रेसाचे ब्लॉक प्रेसिडेंट मॉरिसन रॉड्रिगीस, एक्स जिल्हा मेंबर बाब रेमी, तशेंच आमचे माजोर्डाचे 5 बाब क्रेसन आतां, बाकीचे मेज कारभारी, आमचे हे मिटींग ऑर्गनायझर्स आनी हांगा आशीर आशिल्ले सगळे म्हाजे लोटलेचे भाव आनी भयणां, आयज तुमी म्हणटले 2 वर्सां पयले हे माचेर मिकी पाशिगो काँग्रेसाचेर उलयलोलो, आयज काँग्रेसाचे माचेर आहा म्हणून हांगासर हे जमातीक आजीर आशिल्ले दर एक वाड्याचे 2-3 तरी आसतले, पूण हांव मागतलो तुमचे कडेन दर एक म्हज्या लुटलेच्या भावान भयणां कडेन की आयज हांगा चल्ली ही मिटिंगेचे जी भास जाता ओ कितें उलयता आमी तें तुमी तुमच्या मनान दवरतले आनी तुमच्या शेजाऱ्याच्या दुसऱ्याकूय वांगड्याक सांगतले. आयज ही जमात काँग्रेसाची न्हय, पूण वेगळ्या वेगळ्या पक्षाची. हांव काँग्रेस न्हय, बाब विजय सरदेसाई काँग्रेस न्हय. हांगा वेगळ्या वेगळ्या पक्षाचे अधिकारी एकठांय जाल्या. हे पावटी बदलो पाडूंक जर तर दर एकल्यान आमच्या भाव भयणांनी आमचें कितें बरें जावचें, वाड्याचें कितें बरें जावचें, गांवचें कितें बरें जावचें, गोंयचें कितें बरें जावचें, देशाचें कितें बरें जावचें हें चिंतून तुमचें मतदान तुमी दिवचें. आयज 10 वर्सां जालीं आनी तुमी तो 10 वर्सां फुडें चिंतचे आमी सारको बदलो पाडूंक जाय म्हणून. 10 वर्सां 2014 देशाक बदलो येवपाक जाय म्हणून आमी तेन्ना तांकां दिलोलो. आमकांय दिसलें बदलें जाय, तुमकांय दिसतलें. 2011 थोडे एक्टिविस्ट आसले, एक तितून केजरीवाल आशिल्लो. करप्शन एगेन्स्ट इंडिया ओ इंडिया एगेन्स्ट करप्शन हाणें सुरवात केली. आनी जेन्ना काँग्रेस देश चलयताले, बदलो पाडले आनी आयज 2014 सावन आयज आमी 2024 10 वर्सां आमी बदलो पाडून दर एक नागरिकांनी, हे देशाच्या नागरिकांनी कशें बदलप जालें, कितें जालें सगळ्यांनी पळयलां. आनी आतां जे बदलो पाडूंक सोदताले 2014 तेकाय दिसलें बाबा आमी हुंयच्यान पाप केलें काय म्हणून. आनी म्हाकाय तें दिसता आमी हुंयच्यान पाप केलें काय म्हणून. हांव कोणाक करप्शन चार्जीसांनी कोणाक भितर घातले, कोणाक भायल्यान दवरले तेजेर उलयना. कित्याक आयज थोडे जाण जावं कोणी आमदार जावं कोण पार्लमेंट मेंबर जावं, जेचे कोण नये आसूं जावं पोरणे आसूं, जे नयेच आहा तेचेर कसली चार्ज घातले ते दुसरे दिसाक ते चेंज जाता, बीजेपीन वयता. आपल्याचें कितें घेता, आपल्याचें सजावता वयता. थोडे पोरणे आहा ते वर्सां निवडून येता, ते आपल्यानी पाप केलेले आहा, आपल्यानी लुटलेले आहा, देशाक गांवांत लुटलेले आहा, कॉन्स्टिट्युशन लुटलेले आहा, गोंयांत लुटले आहा. ते कित्याक वयता? ते फकत आपले जे आपले लुटलेले आहा ते सांबाळूंक जाय वयता. आनी आयज आमी सगळेच बाबा वागता, बाबा ओपोजिशनाक भितर घालता. म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना, सोदलेल्या लुटलेल्या मनशाक भितर घातले म्हूण कांय प्रॉब्लेम ना. चोरलेले लुटलेले तरी मनीस भितर सरता. हांव हेच सोदवतलो येताच्या 5 वर्सांक जरी तर काँग्रेस सरकार येयत, आयज राज्य चलयता तितून लुटलेले चोरलेले मनीस आहा तांकां भितर घालतले आनी करप्शन बंद जातलें. हांव सांगता
करप्शन तर बंद जातले ते ह्या मुडाकसून बंद जावपाक जाय. आयज तुम्ही पळयला आसतले दर एक देशान आयज ह्या देशान तुम्ही पळयला आसतले दर एक स्टेटांनी आज मर्डर केसीस, रेप केसीस, थेफ्ट केसीस, मायनर रेप केसीस जाता, मर्डर करता सुंटा. आयज हांगासर राजाराव उलोवत गेलो. आयज करप्शन म्हणटा तें खंयसर सुरू जाता. हांव सांगूंक सोदिना हाल्यार आमचे कडेन जातले बाबा करप्शन खंय जाता तें. पूण आयज जे मर्डरर आहा, चोरयो जाता, रेप केस जाता, बलात्कार करता, ताका कोण सोडटा? तेंचे कोण आहा? तेंचे कोणी जाल्यार गॉडफादर आहा. ह्या पॉलिटिकल सर्कलान तेंचे गॉडफादर आहा. म्हणटच ते फोन मारलो, केस जाली, फोन मारलो, पुलीस सांगले बाबा तेका तेजो एक बेल सोड दितलो जाल्यार तेका एक से लायट दी म्हणून, म्हणजे सुमराची से ओपन करी नाका बेल म्हणटा सुटलो. तो सुटलो बरो आहा. केस चार्जशीट जाली, केस वीक जाली, तो सुटलो. तोच मर्डरर, तोच रेपीस आनीक मर्डर करता, तेका तो मर्डर करतो केलेलो सुटलो, ते चोरी केल्लो सुटलो. तेका आनीकूय दुसऱ्याक उमेद येता बाबा कायत्यान सुटलो, लुजार सुटलो, हो सुटलो, तो सुटलो. आमी आनी कित्याक सुटचे ना? मर्डर आडत वयता, रेप जायत वयता, चोरयो सुमार जायत वयता. ह्या सरकारान आपल्या आपल्या मनशाक आपल्या बरे भाशेन दवरल्या, आपल्याक सांबाळटल्या. आयज आमी सगळो हांगासर एकठांय जाल्या. आमी हें चिंतपाचें न्हू बाबा जिल्ल्यांत इलेक्शन येतलो आपले हांगासर ह्या मतदारसंघात थोडी वता आहा काँग्रेसाची. आमी हें चिंतपाचें न्हू विधानसभेची इलेक्शन येता 2027 आमी आतां आमचें गट करया. ह्या मतदारसंघात 5000 काँग्रेसाचो वोट आहा म्हूण हें चिंतचें न्हू आमी. आयज आमी हें चिंतीत जाल्यार आमी फुडें करूंक सोदचें पावचें ना. आमी आयज हें चिंतपाक जाय. आयज काँग्रेसान एकूच वस्त केल्या, बरी वस्त केल्या ती एक आमकां बरो उमेदवार दिला. ज्या उमेदवारान आपले जिवीत ह्या देशा खातीर दिला, आपले जिवीत, आपले बलिदान ह्या देशा खातीर दिला. आनी म्हाका खात्री आहा हो मनीस आमचे संविधान आठयतलो म्हणून म्हाका खात्री आहा. कित्याक आयज तर आमचे आयज देश आतां उलयता आमचें जें कॉन्स्टिट्यूशन आहा, आमचें संविधान आहा तें चेंज करीत आमी हाडले. तुम्ही पळयला आसतलें फाटल्या दिसांनी जायते एक स्टेटमेंट तो कांय न्हू एक्चुअली जे केलेली भाशण केलेले, हे बेतालबाती केलेले. आमी काँग्रेसाची मिटींग ऑर्गनायज केली, कॅप्टन विजेतान भाशण केलें, ते वेगळेच गुंडायले आनी हाका देशभर प्रधानमंत्री पासून स्टेटमेंट केलो तेजेर. पूण म्हाका दिसता जे कॅप्टन विजेतान ते भाशण केलेलें तेन्ना तो कांय ना, रॉंग कांय ना, सगळें सारकें. आनी तेणें हिसाबान सांगला जे आमचो देश आजाद जालोलो 1947 संविधान जालेलें आमचें 1950 आनी आमची गोंयां आमकां आजादी मेळिल्ली 1961 म्हणजे 11 वर्सां गॅपा आहा. आनी तरी आमचे ह्या संविधानाक आमचें कॉन्ट्रिब्युशन कांय ना. पूण आमी कितें मागता? कॅप्टन विजेतो कितें मागता? आमकां गोंयकारांक दुयेंत सुद्दां दिवचें म्हणून, आमकां गोंयकारांक जे आमचे जे भाटा भासा आहा ती आमकां सभांक दिवचें म्हणून. त्या पासत आयज आमी हांगासर येयल्या सगळो एकठांय जावन. तुमच्या गांवांत जायते 5 मेंबर आसतले जे डेव्हलपमेंटाक लागून आमदारा पासून संघाताक रावचे म्हणटा. हो तुमचो आमदार, तुम्ही गेले ते फावटी आनी दर एक हांगासर ह्या गांवांत 10 सुमार मिटिंगे केळून सांगलेल्यो जो हो आमदार हे फावटी निवडून येयत हो पयलो जावतलो म्हणून. गेले ते फावटी कोण धांवले. आतां डिफेक्टर हांगासर दोन टर्म जाल्यार डिफेक्टर जायता. सांगपाचो मुद्दो इतलोच, गेले ते फावटी 5 वर्सां तुमकां सांगलेलें बाबा हे डिफेक्टर हो डिफेक्ट जावन वयतलो. हेणी लुटलेले आहा गोंयां 2007 सावन 12 पासून. जे आपल्यार हांगासरले आयज आहा ते एनवायरमेंट मिनिस्टर आशिल्ले, पावर मिनिस्टर आशिल्ले, मायन मिनिस्टर, मुख्यमंत्री आलो तेन्ना दिगंबर कामत आशिल्लो. हे दोगूय चोर म्हूण सगळ्याक खबर आहा.
आनी दोगूय धांवतले म्हूण सगळ्यांकूच खबर आसली आनी हांवें हांगा सुबे मादार सांगलेलें. आतां लोकांक ना चिंतला ना चिंतूंक ना म्हाका खबर ना, पूण आयज जो लोक ताका तर कोणूय पंचायत मेंबर कोण जिल्हा मेंबर ताका घेवन भोंवता कमळ्या गोट मारा म्हणून, आयज तो सांगूंक भोंवता म्हज्या पाकाची जोडटी आपूण दितलो म्हणून. पूण ती जोडटी आपूण दितलो म्हणून तुका निवडून कोणें काडलेलो? ह्यो लोकांक काडलेलो न्हू, ह्या लोकांक तुका मत मारलेलें न्हू, ह्या लोकांक तुका मत मारून आयज तुका थंयचो आमदार केलो. पूण ह्या लोकांचें तुवें आयकूंक ना. आयज तुजें जो करप्शन लूट आहा ती तूं सांबाळूंक जाला म्हणून गेला. हांवें दुसरे पयलीं सांगलां थोडे आमदार जाता नवे आपल्याचें कितें मेळटा म्हूण धांवता, थोडे पोरणे आहा ते आमदार कितें करता आपणे लुटलेले आहा ते सांबाळूंक धांवता. आतां गोंयांत तर हें चल्लेलें आहा. म्हणटकीर ह्या आमदारान तुमच्या आमदारान जेन्ना 2012 सावन आयज पासून कितलीं शेतां कितलीं भाटां जितलें ती तुमकां पळयात तेजें एफिडेविट फायल केला तें तुमी पळयात 2022 जो पुर्तुगेज सिटीजन. आज हांव कित्याक सांगता पुर्तुगेज सिटीजन म्हणून म्हाका कडेन एविडन्स आहा. वेन इज कोर्टान केस येवपाची हायकोर्टान मागीर कितें जाता तें म्हाका पळोवया. सगळे डॉक्युमेंट प्रोड्यूस केलो आहा जो तुमचो आमदार आहा तो पुर्तुगेज म्हणून तेज्या जे एफिडेविट आहा ते पळया तुमी. एक कडेन पासून म्हणूंक ना तेणें मेन्शन करूंक ना आपूण इंडियन म्हणून. आनी जेन्ना तूं पुर्तुगेज तूं भायल्या देशाचो नॅशनल तुवें हांगासर एग्रीकल्चर लँड घेवपाक जायना. पूण ह्या मनशान कितलींच लँडां घेतलीं आनी ह्या पासत हो सरकार तेका जावं तुमकां नाका, हो सरकार तेका जावं तेका सांबाळपाक, ही तेजी लूट सांबाळपाक. आयज हांगासर तुमकां जायते सांगता आसतलो तो. आतां बाब क्रिसनान सांगला पण 700 प्लॉट हे 700 प्लॉटांची 2007 सावन करता तो 700 प्लॉटांची. ही बासाबास आयची न्हू, ही 2007 सावन सांगता तो प्लॉट करता 700 प्लॉट करता. पूण आख्ख्या मतदार संघाक वचून सांगता बाबा 700 प्लॉट. तेणें 700 प्लॉट पूण तेणें 4000 लोकांक सांगला तुका दिता. आतां कोणाक दितलो कोण हांव नको. पूण ताका कितें जाय तरी तर 7700 प्लॉट आहा 4000 लोकांक तर कन्विन्स केले तुका दितलो म्हणून. तो जाणा बाबा ह्या मतदारसंघात 4000 तरी वोट पडत जाल्यार आपण तसोच आमदार उरतलो म्हणून. हे तेणें सुरवात केल्या सांगप. पूण सांगपाचो मुद्दो इतलोच दर एक आमच्या लोटलेकार भावांनी आज चिंतपाक जाय हेणे बदलप कांय करूंक ना. बदलप केलेले जाल्यार हेच्या पयलीं 18 वर्स हांगासर आसलो तेणें दाखोवचें हांगासर बदलप कितें केलां तेचें. ह्या मतदार संघात कितें बदलप केलां तें हे प्लॉट दिता म्हणून कितें बदलप दिला कोणाक प्लॉट दिला तें सांगचें नाजाल्यार हांव तुमकां सांगता. तुमी ह्या सेरावलीच्या गांवांनी या जेन्ना एक लोटोली मतदारसंघ आशिल्लो तेन्ना सेरावलीचो गांव ह्या मतदारसंघात आशिल्लो, नागवा ह्या मतदारसंघात आशिल्लो आनी अजूनय आहा. तुमी पळयात जितले नागवा प्लॉट केलेले आहा गोंयकार एकलो पासून आहा पळयतो तुमी. सेरावलीच्या गांवांत वचून पळया एकलो पूण गोंयकार थंयसर आहा जाल्यार. सो हे प्लॉट करता ते कोणाक आमच्या गोंयकाराक. ताणें सगळ्यांक सांगलेले 4000 ह्या मतदारसंघात ताणें 4000 लोकांक ताणें प्रॉमीस केला आपण दर एकल्याक एक प्लॉट दितलो म्हणून 700 प्लॉट करता म्हणून. सो 700 प्लॉट कशे डिवायड करतलो आनी इतले प्लॉट हे 4000 लोकांक कशे दितले. सो म्हजें सांगपाचें इतलेंच ह्यो फोटो तुमकां मारल्या तुमी ताका हात जोडून मागले पासून तुमी ताका वतां दिल्या. आतां हांवें दुसरी पावटी येयला तो हात जोडून मागून तुमकां आपल्याक वोट मार म्हणून जायते सांगून भोंवता. थोडे आहा ते थोडे जायते ते म्हाका लज दिसून हांव ताका सांगपाक कोण जाणा बाबा ह्या आमदारान तुमकां फटयले, हे मतदारसंघाक फटयले, गोंयच्या लोकांक फटयले. ह्या मनशाक मनीसपण ना, ह्या मनशाक मनीसपण देवाक पासून फटयले आनी देवाक फटयलेल्या मनशाक तुमी आनी कशे तेच्या सांगाताक रावता. हांव सगळ्यांचीच उडयना पूण थोडे जाण ताका घेवन भोंवता थंयच खबर उलयता. ह्या मनशाक लज बसता ती दिसपाक जाय. तुमी एक आयतार येयलो म्हयन्याक 4 आयतारा फुड्यार हांव इगोच्या फुड्या मीस आयकता आनी ह्या मनशाक ह्या देवाक फटयलेल्या मनशाक तुमी कशे रावतात. तुमी चिंतला हाडले पिळगेचे तुमी चिंतला
म्हाका 60 वर्सां जायतली हांवें म्हाजें चिंतपाचें न्हू पूण हांवें म्हज्या भुरग्याचे ह्या गांवांत हे मतदारसंघात हे गोंयांत दुसरे भुरगे येता तेंचे चिंतपाचें आनी हें चिंतून हांव आयज ह्या माचयेर येयलां फकत मागोवप दर एक म्हज्या भाव भयणां कडेन ह्या गांवच्या भाव भयणां कडेन तुमचो मोलादीक शिटको आतांचेर जावं दी कॅप्टन विरेताक तुमी निवडून हाडचो ज्या मनशान आपलें बलिदान दिलां ह्या देशा खातीर म्हाका खात्री आहा हे संविधानान तो तेंको दितलो आयज तो एकटो आहा फाल्यां 20 साल जातले आनी हे बलिदान आमचें आहा तें गोट करतले म्हणून इतलीच खात्री आहा आनी ही 2 दिवसां सांगून आनीक फावटी दर एक म्हाज्या लुटलेच्या भाव भयणाक मागता तुमी सोबत एकठांय रावची आनी 7 तारखेर मायाचेर तुमचो शिक्को तुमी ह्या हाताचेर मारचो देव बरें करूं.